कोमलदाद ही जमीन आसा ती खूब जुनी तरी तातूंत ज्यो कमिटी आसा तांणी भरपूर हेराफेरी केल्या। हांव सगळेच कोमलदादी केले म्हणून जाता। जे कोण एटर्नी जाताले, प्रेसिडेंट जाताले, ते आपले तरेन ही सगळीं कामां करताले आनी लोकांक NOC दिवन घरां बांदपाक दिताले। म्हज्या मतदारसंघांत बांदोडा कोमलदाद आसा, मडकय कोमलदाद आसा, वाडी तळावली कोमलदाद आसा आनी कुणय कोमलदाद आसा। कुणय कोमलदादींत जवळ जवळ 80 इल्लिगल घरां कोमलदादींत बांदिल्लीं आसा। बांदोडा पंचायतींत जवळ जवळ 37 घरां बांदिल्लीं आसा। मडकय टोटल नंबर म्हाका खबर ना, पूण मोर देन 50 वयर कोमलदाद ही जी घरां कोमलदादीची लोकांनी बांदल्या हे सगळे आमचे गांवचे लोक आसा। इतलेंच न्हय, त्या घरा बरोबर तांणी आजू बाजू तवशीं काडटा, पोपायो काडटा, केळी रोयल्या आनी अशे खुबश्यो गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा आनी तांचे खातीर हें बील आसा आनी लोकांनी हें बील आमच्या लोकां खातीर जें केलां तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर सगळे कोमलदादींनी ताका सपोर्ट करपा जाय। जे कोण इल्लिगल सामके 2014 नंतर कोण आसा तांचेर एक्शन घेवपाचें। एक्शन म्हणजे गराडे